नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. अयोध्येंतल्या राम मंदिराच्या चंदा चोरीचो विशय आज देशभरान गाजपाक लागला. देशानूच न्हय तर अन्य राष्ट्रांनी ताचेर कांय प्रमाणान चर्चा जावंक लागल्या. आनी जेन्ना भारतांतल्या चंदा चोरीचो विशय देशान गाजताच पण देशा भायरूय तेजे पडसाद उमटता पळय, तेन्ना निश्चितपणान ह्या देशाच्या दृश्टीन ते अत्यंत घातक आसा आणि ते लज्जास्पद आसा. आता चंदा चोरीचो विशय हो नेमको विशय कितें? अयोध्येंतल्या राम मंदिरात ज्या लोकांनी दान पेटीन पयशे दिल्ले, भांगरां दिल्ली, चांदी दिल्ली किंवा अन्य भांगराचे ऐवज, हिऱ्यांचे ऐवज दिल्ले, ते ऐवज पैशा सहित ना नपैत जाले. हें केलें कोणी? आज एकूच आरोप जाता तो म्हणजे ह्या सगळ्या गोष्टीक राम मंदिर ट्रस्ट आसा पळय ते जबाबदार आसा. आणि त्या ट्रस्टाचो एक मुख्य असो पदाधिकारी चंपत राय हाचेर गंभीर स्वरूपाचे आरोप जावंक लागले. एखादें ट्रस्टूच जेन्ना त्या मंदिरांतल्या तिजोरेचेर डल्लो मारता तेन्ना निश्चितूच त्या विशयाचेर साहजिकच चर्चा जावप हें शक्य आसा. कारण कित्याक तर लोकांनी भावनेन दिल्ले पयशे आनी राम मंदिर हो विशय आसा पळय तो ह्या देशांतल्या लोकांच्या भावनेचो विशय. आनी मातशें जर आमी फाटल्यान गेले न्ही जाल्यार गोंयकाराकूय एक उगडास येतलो. सादारणपणे 35 वर्सां पयलीं रामशिला गोंयांत येयल्ली. गोंयानूच न्ही तर देशभरात ही रामशिला भोंवडायल्ली. आनी जेन्ना रामशिला भोंवडायली तेन्ना लोकांनी उत्स्फूर्तपणान रामाच्या नांवान मोठ्या प्रमाणान सडळ हस्ते चंदा दिलो. लोकांनी मोठ्या प्रमाणान पयशे दिले आनी पयल्याच रावंडाक कोट्यांनी रुपया तयार जाले. ताच्या नंतर रामज्योत आयली, ताच्या नंतर गंगाजल म्हूण आयले आनी दर फावटी लोकां कडल्यान देणगीच्या स्वरुपान पयशे घेतले गेले. आतां बारकायेन पळयात, राम मंदिराच्या नांवाचेर कितकेशेच फावटी पयशे येयले आनी हजारो कोटींचो चंदा थंय तयार जालो. राम मंदिर बांदच्या पयलींच तयार जाल्लो. आनी हो विशय आसा पळय तो दीर्घ काळ चल्लो. रामाच्या नांवार चंदा वसुली जाली. राम मंदिर बांदपाक लागून लोकांच्या भावनेक हात घातलो गेलो. राम मंदिराच्या नांवाचेर मोठ्या प्रमाणात राजकारण जालें आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांची जी भावना आसा पळय ती राम मंदिरा कडेन एकत्रीत जाली, रामाच्या पांया कडेन एकत्रीत जाली आनी लोकांनी सडळ हस्ते मदत केली. इतकेंच न्ही तर मातशें फाटल्यान वचून जर पळयत न्ही जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आनी RSSचें राजकारण जें आसा पळय तें राम मंदिराच्या भोंवती घुंवतालें आनी पूर्णपणान राम मंदिराच्या नांवान किंवा रामाच्या नांवान पूर्णपणान भांडवल केलें गेलें. आनी भारतीय जनता पार्टी आनी RSS हेंच्यांनी लोकांच्यो भावना आसा पळय त्यो तयार केल्यो आनी एका उंची पर्यंत घेवन गेले. आनी जेचे परिणाम ताच्या नंतर लोकांक सगळ्यांक दिसले, देशभरांतल्या लोकांक दिसले. आयजूय भारतीय जनता पार्टी आनी RSSचेर आरोप जातात की राम मंदिराच्या नांवान खूब व्हडलें राजकारण आसा पळय ह्या दोगांयनी केलें. हो आरोप लोक करतात आनी हो आरोप बेश्टो करिनात. फाटलीं जितकीं वर्सां आमी पळयता भारतीय जनता पार्टीचें RSSचें राजकारण जें आसा पळय तें थंयच्यान सुरू जालें. आतां फाल्यां म्हणटलें की RSS हे राजकारणाच्या प्रमुख स्त्रोतान ना पूण राजकारणाच्या बॅकग्रावंडान निश्चितपणान आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गजाल हांगासर स्पश्ट जाता की रामाच्या नांवाचें भांडवल हें भारतीय जनता पार्टी आनी RSSन केलें. लोकांच्यो भावना संघटीत जाल्यो, लोकांच्यो भावना उचंबळून येयल्यो आनी अशा पद्दतीन एक लोकांचो घोश जयघोश तयार जालो ज्या जयघोशान भारतीय जनता पार्टीक सत्ते पर्यंत व्हेलें. आमी बारकायेन पळयता राम मंदिर म्हटलें, रामाचें नांव घेतलें की लोकांच्या मदीं एक वेगळो जोश तयार जाता. प्रत्येक लोक जय श्रीराम हो नारो लायता आसतनाच एका वेगळ्या भावनेन आनी एका वेगळ्या दृश्टीन तेच्या कडेन पळयता. आनी भारतीय जनता पार्टीन हें सारकें वळखलें आनी भारतीय जनता पार्टीन वळखल्याच्या नंतर तेजें भांडवल आनी तेका जोड म्हणून हिंदुत्व अश्यो सगळ्यो गोश्टी बरोबर घेतल्यो आनी राजकारणाची प्रत्येक पायरी, प्रत्येक टप्पो हो भारतीय जनता पार्टी चडात गेली आनी ह्या सगळ्या गोष्टींचे फलीत म्हणून भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आयली. आज विशय आसा तो मुख्यत्वे आसा तो राम मंदिराचो विशय. आमी भारतीय जे आसा, भारतीयाची आस्था रामा कडेन आसा. राम आदर्श व्यक्तिमत्व, राम हे एक वचनी, राम हे आदर्श पुत्र, अशा प्रकारची अनेक ज्यो व्याख्या आसा पळय त्यो रामांक जोडल्यो वयता आनी रामाचें देवत्व आसा पळय ते सगळे लोक मान्य करता आनी भगवान श्रीराम हो देवाचो अवतार अशें प्रत्येक जाण मानता. आनी जेन्ना देवा कडेन आमी पावता पळय न्ही तेन्ना आमी आमच्यो सगळ्यो गोश्टी बाजूक दवरता. आमचें कारस्थान आहा तें आमी बाजूक दवरता, राजकारण आसा तें बाजूक दवरूंक जाय. त्याच बरोबर खंयची वायट गोश्ट आसा पळय ती देवा पर्यंत पावोवंक जायना. पण आज आमी कितें पळयता, राम मंदिर आसा पळय ताची
बांदावळ आनी बांदकाम जें आसा पळय तें अशा टायमार जालें की नेमके इलेक्शना पयलीं ताचें भांडवल करूंक मेळोंक जाय हाचेर नजर दवरली गेली. लोक रामा कडेन पळयता आसतना एका वेगळ्या आस्तेन पळयता, रामा कडेन पळयता आसतना देवत्वाच्या रुपान पळयता, रामा कडेन पळयता आसतना तें आमचें आदरस्थान, तें आमचें भक्तीचें स्थान अशें म्हणून पळयता. पूण आज आमी कितें पळयता? आज चंपत राय सारको मनीस जेचेर देशभरांतले लोक आज आरोप करतात. इतकेंच न्ही तर ट्रस्ट आसा पळय राम मंदिर ट्रस्ट ताचेरूय आरोप जाता आनी ताच्या फुडें वचून भारतीय जनता पार्टी तांचें सरकार हाचेर आरोप जाता. उत्तर प्रदेशच्या सरकाराचेर आरोप जातात, योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री ताचेर आरोप जाता, पंतप्रधानाचेर आरोप जातात, गृहमंत्र्याचेर आरोप जातात. कित्याक लागून हे आरोप जावपाक लागले? तर राम मंदिरा कडेन लोकांच्यो भावना आसल्यो. लोकांक दिसतालें की रामाचें देवूळ हें भव्य जावंक जाय म्हणून आनी त्या विचारान लोकांनी राम मंदिराक दान पेटयेत सगळें कितें तरी अर्पण केलें. आज चंदा चोरीचो विशय जेन्ना येता पळय तेन्ना सादारणपणे 250 कोटी रुपया इतको निधी उखल्लो, इतको निधी ना नपयत केलो अशा प्रकारचे आरोप जातात. ताच्या फुडें वचून भांगराच्यो विटा, चांदीच्यो विटा, भांगराचे दागिने, भांगराच्यो रामाच्यो मुर्ती, हिऱ्याचे दागिने मोठ्या प्रमाणान हो ऐवज आसा पळय तो हांगासून लुटलो गेलो. म्हणजे हातूंतसून नेमको खंयचो बोध घेवपाचो? भारत हे एक हिंदू राष्ट्र म्हणून मानतात आनी हिंदू राष्ट्र म्हटल्याच्या नंतर हिंदुत्वाक जोड म्हणून कितें येता तर हिंदूंच्यो देवदेवता येता. हिंदू आसा पळय तो आस्तीक म्हणजे देवदेवता मांडणारो, धार्मिकता मांडणारो, समाज मांडणारो, देवाचें मोठेपण मांडणारो, देवाचें म्हत्व मानणारो असो हिंदू आसा. आनी तोच हिंदू आज कितें करता? तोच हिंदू आयज दान पेटीचेर डल्लो मारता. आनी कोण मारता? चंपत राय सारको मनीस जेका ट्रस्टाचेर सरकारान नियुक्त केल्लो. सरकार नियुक्त मनीस आज ट्रस्टाचे तिजोरेचेर डल्लो मारता. हातूंतसून कितें बोध घेवपाचो? हे अधिकार कोणी दिले तुमकां? राम मंदिर हे खंयच्या पार्टीचें, खंयच्या पक्षाचें घरचें खातें न्ही. राम मंदिर तुमचें वैयक्तीक न्ही. ह्या देशांतल्या प्रत्येकाचें हें राम मंदिर. आज कितें सांगलें वयता? आज भारतीय जनता पार्टीचे खासदार आसा, मंत्री आसा ते उलोवपाक लागले आनी आमी सदांच पळयता हे मंत्री उलयता पळय तेन्ना तांकां मर्यादा बी कांय आसना. ते आज कितें सांगूंक वयतात तर राम मंदिर हें हिंदूंचें मंदिर. पयशे दान केल्ले पळय ते हिंदूंनी केल्ले, पयशे खाल्ले जाल्यार ते कोणी खाल्ले? हिंदूंनी खाल्ले. ताका लागून तेजेर कोणी उलोवपाचें ना. कोणी तुमकां अधिकार दिले त्या तिजोरेचेर डल्लो मारपाचे आनी केवळ हिंदू आसा पळय ते तुमी मुठभर आसा तितकेच हिंदू? 140 कोटी जनतेचो देश हो, 80% हिंदू आसा हांगासर. 80% हिंदू म्हणजे तुमी मुठभर आसा ते हिंदू, 80% हिंदू तुमी आनी तुमकां जाय ते तुमी करतले. आनी खंयच्या अधिकारान तुमी ह्या तिजोरेचेर डल्लो मारलो? कोणाक अधिकार आसा? सरकाराक अधिकार आसा? ट्रस्टाक अधिकार आसा? चंपत रायक अधिकार आसा? कोणाक अधिकार आसा डल्लो मारपाचो? डल्लो मारप म्हणजे क्रिमिनल एक्ट. ती चोरी ठरता, तो एक गुन्हो ठरता. त्याच्या अंतर्गत खरें म्हणजे क्रिमिनल केसी दाखल जावंक जाय. इतकेंच न्ही, लोकांच्या भावनाशी खेळ केलो तुमी, लोकांची घोर फसवणूक केली तुमी, ताका लागून कठोरांतली कठोर शिक्षा तुमकां जावंक जाय. पण ते कुशीकूच उरले. आयज समर्थन केलें वयता. आज देशभरांतली जनता सांगता भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा पळय ते चंपत रायचें समर्थन करता म्हणून. हो आरोप लोक करतात आनी ते आरोप करपाक थंयसर ठोस अशी कारणां आसा. आनी ती कारणां कितें आसा? चंपत रायचेर एक्शन जायना. SIT नियुक्त केली वयता कितें करूच्याक? चवकशी करूच्याक. लोक आरोप करतात SITचेर जे लोक आसात पळय ते कोण? इंट्रस्टेड पार्टी, तेच लोक आसात. मागीर हाचेर चवकशी जातली कशी? SIT ही पूर्णपणान वेगळी आसूंक जाय. जे लोक इंट्रस्टेड आसा पळय तांकां थंय नियुक्त करूंक जायना. मागीर ते चवकशी कशें करतले? म्हणजे आमीच चोरतले, चवकशी आमीच करतले आनी कितें निर्णय घेवंक जाय पळय ते आमीच घेतले असो तेजो अर्थ जालो. पण एक गोश्ट हांगा आसा, फाटलीं 35-40 वर्सां रामाच्या नांवाचें भांडवल केलें, राम मंदिराचें भांडवल केलें, रामाच्या नांवाचेर प्रचंड मोठ्या प्रमाणान देणगीच्या स्वरुपान पयशे गोळा केले. ह्या पयशांचो हिशोब आज पर्यंत मेळना. हें आमी सांगना. आज प्रत्येक भारतीय आरोप करता आनी प्रश्न विचारता की हे पयशे गेले खंय काय म्हणून. तर हे पयशे खंय गेले? ह्या पयशांचो वापर कसो जालो हाचेरूय लोकांचो एक विचार आसा. हे पयशे आसा पळय ते खंय तरी राजकीय पक्षाच्या जडणघडणीक वापरले गेले असो आरोप जाता. हे पयशे आसा पळय तेजो पूर्णपणान वापर राजकारणांक लागून केलो गेलो असोय आरोप जाता. आनी हो आरोप कित्याक जाता? आज पर्यंत
रामाच्या नावाचेर ज्यो देणग्यो गोळा केल्यो, हजारो कोटी रुपया जे गोळा जाले, ते जर पळयले न्ही, असली 100 राम मंदिरां बांदूं येता. इतके पयशे उबे जाल्ले. मागीर हे पयशे गेले खंय? त्या पयशांचो हिशोब आसा काय कितें? ह्या देशान एक बरी गजाल आसा, पंतप्रधान निधीचो हिशोब ना. तो RTIच्या दायऱ्या सकयल येना. आमकां जाय त्यो गोश्टी आहा पळय त्यो RTIच्या दायऱ्या सकयल येवच्यो ना. ते आमकां जाय तें करतले. ताची चवकशी कोणी करूंक जायना. हो देश आसा पळय, तो डेमोक्रेटीक सिस्टमीन चलणारो देश. ह्या देशाक घटना आसा. त्या घटनेन सगळ्यांक अधिकार दिल्ले आसा. ह्या देशान कायदो आसा. ह्या देशान न्याय वेवस्था आसा. चोरी करतलो पळय न्ही, ताका शिक्षा ही ह्या देशाच्या घटनेन ठरयल्ली आसा. त्याच बरोबर जनतेचो पयसो आसा पळय, ताका ऑडिट आसतलें, ताका हिशोब आसतलो आनी ताका तुमी आन्सरेबल आसतले. कारण हे लोकांचे पयशे, ताका उत्तर तुमी दिवकूच जाय. ते घरचें खातें न्ही, ती तुमची फॅक्टरी न्ही. फॅक्टरींतले पयशे तुमी तुमकां जाय तशे वापरले, तुमकां कोण विचारचो ना. पण हे लोकांचे पयशे, ताका हिशोब आसतलो आनी तो पयचो हिशोब आसतलो. आज राम मंदिराचो पयसो अशाच पद्दतीन तुमी उखलता आनी पळयता, ताचेर चवकशी जायना. आयज ह्या देशान खंयच्याच प्रकारची चवकशी जायना. इलेक्शन कमिशन अमर्याद वागता, ताची चवकशी जायना. मतां वाडटा, जे लोक निवडून येवंक ना पळय ते निवडून येता, तेची चवकशी जायना. त्याच बरोबर गुन्हेगार आसा पळय, ते राजकारणान शिरकाव करता. तांचेर 70 हजार कोटींच्या घोटाळ्याचे आरोप जाता. आनी कोण करता? पंतप्रधान करता. आनी 8 दिसाच्या आत तोच मनीस भारतीय जनता पार्टीन येता आनी उपमुख्यमंत्री जाता. अशीं हजारो उदाहरणां आसा, 1 आनी 2 न्ही. म्हणजे ह्या देशाची न्याय वेवस्था आसा, ह्या देशांतल्या लोकांचे अधिकार आसा, ह्या देशांतलें सत्य आसा, हें मानपाकूच कोण तयार ना. आनी हे सगळें आज आमकां विचार कित्याक करचो पडटा? तर आज देश, ह्या देशाचें सरकार आनी ह्या देशांतली विचारसरणी खंयच्या दिशेन वयता काय म्हणून हो प्रश्न आज आसा. आज रामांक तुमी सोडिनात, लोकांक सोडिना तें बरें आसा. लोकांचे अधिकार तुमकां मान्य ना, न्याय वेवस्था तुमकां मान्य ना, डेमोक्रेटीक सिस्टम तुमकां मान्य ना, कॉन्स्टिट्यूशन तुमकां मान्य ना, हें मान्य आसा आमकां. पण देवाचें देवत्वय तुमकां मान्य ना, देवाचें महत्वय तुमकां मान्य ना. म्हणजे तुमकां मान्य आसतलें तें कितें? हें जेन्ना आमी पळयता पळय, तेन्ना एकूच प्रश्न पडटा की आज लोकांची मानसिकता आसा पळय ती खंयसर पावल्ली आसा. सरकाराची मानसिकता आसा पळय ती खंय पावल्ली आसा. सरकाराचें नेतृत्व करणारे जे नेते आसा पळय तांची मानसिकता आज खंय पावल्ली आसा. आज हो प्रश्न प्रत्येक मनीस विचारता. आनी ह्या देशभरांतले लोक आज ह्या प्रकारचे गंभीर आरोप करपाक लागले की हो देश आज सुरक्षीत उरूंक ना. ज्या देशांतले लोक सुरक्षीत ना, ज्या देशांतली न्याय वेवस्था सुरक्षीत ना, ज्या देशाची घटना सुरक्षीत ना, ज्या देशांतले देवदेवता सुरक्षीत ना, तो देश खंयच्या दिशेन वयता हो प्रश्न पडप साहजीक आसा. आयज आमी जेन्ना विचार करूंक वयता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता. हो देश आयज वेगळ्या खंयच्या तरी वाटेन वचूंक लागला. आनी ती अशी वाट आसा आनी ती इतकी धोक्याची वाट आसा की ह्या देशाचें भवितव्य कितें काय म्हणून लोक विचारपाक लागले. आनी तो एक भंय आसा पळय, तो इंटलेक्च्युअल लोक आसा, बुद्धिजिवी लोक आसात, विचारवंत लोक आसात आनी देशाशी पूर्ण प्रामाणीक लोक आसा पळय ते विचारपाक लागले ह्या देशाचें भवितव्य कितें काय म्हणूनच. कारण कित्याक तर एक मानसिकता आसा पळय ती अशा लेवलाक पावल्ली आसा. इकॉनॉमिकली देश काबार जाता, इंडस्ट्रियल सेक्टर काबार जाता, एम्प्लॉयमेंट काबार जाता, बँकिंग सेक्टर काबार जाता, देश प्रचंड कर्जबाजारी जाता. 250 लाख कोटीचें कर्ज ह्या देशाचेर येता. त्या टायमार लोकांनी ह्या देशाच्या भवितव्याचेर कितें विचार करपाचो? आनी आज जे सत्तेन आसा पळय ते लोक सांगपाक लागले आमी करता तें खरें, आमकां जाय त्या पद्दतीन आमी इलेक्शन करतले, लोकांनी मतां ना मारल्यार जाता पूण आमी निवडून येतले हें सांगपाचें धाडस करपाक लागले. हें कित्याक लागून करपाक लागले? तर एकाधिकारशाही जी आसा पळय, डिक्टेटरशीप जी आसा पळय ती वाडपाक लागल्या. आयज आमी सगळे कित्याक उलयता? तर आदर्श भगवान श्रीराम त्याच्या मंदिरान जेन्ना अशा प्रकारच्यो घटना जावंक लागता तेन्ना ह्या देशान कितें जावं शकता? आयज तुमी राम मंदिराच्या चंद्याचेर डल्लो मारला, ही एक गजाल आज उघड जाल्या. अश्यो कितक्योश्यो गजाली आसूं शकता. कारण आमी आज पळयता ह्या लोकांक आज दिसूंक लागला मंदिरांनी मोठ्या प्रमाणात धन आसा, आयज तें उखलूंक जाय म्हणून. कारण ह्या देशाची इकॉनॉमी आसा पळय ती दर दिसा सकयल वचोंक लागल्या. ह्या देशाच्या रुपयाचें अवमूल्यन जावंक लागलां. खंय पर्यंत पावला तें पळयात तुमी. आनी अशा टायमार
देवाच्या तिजोरेतले जे धन आसा पळय ताचेर लक्ष वचप साहजीक आसा. पण एक सांगता, ह्या देशांतल्या जनतेन विचार करपाची गरज आसा. ह्या देशान जितकी राज्यां आसा पळय त्या राज्यांतल्या लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. ताच्या फुडें वचून ह्या देशांतलो शिक्षीत युवक आसा पळय ताणें विचार करपाची गरज आसा. मोठमोठे बिझनसमॅन आसात, बुद्धिजिवी लोक आसात, विचारवंत लोक आसात, तांच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. कारण कित्याक हो देश खंयच्या एका पार्टीचो न्ही, हो देश खंयच्या एका सरकाराचो न्ही. हो देश आसा पळय तो ह्या लोकांचो देश. हें कॉन्स्टिट्यूशन आसा पळय तें ह्या लोकांक लागून आनी ह्या देशाक लागून तयार केल्लें आसा आनी ताच्या अंतर्गत हो देश वचोंक जाय. पण आज तें जायना. आनी हें कित्याक जायना? आज जेन्ना शिकलेलो यूथ सांगपाक लागलो 100 रुपयाच न्ही 500 रुपया पेट्रोल जर लिटर जालें न्ही जाल्यार ते आमी घेतले म्हणून. 1000 न्ही 5000 रुपया सिलिंडराची किंमत जाली जाल्यार ती आमकां चलता, आमी घेतले म्हणून. हें जेन्ना शिक्षीत युवक आनी ह्या देशाचो यूथ जेन्ना सांगपाक लागलो पळय तेन्ना सत्ताधारी लोकांक कळ्ळें की हे सगळे लोक आमच्या आधीन जाल्ले आसा. हेंकां वेवस्थीतपणान आमी मायंड वॉश केल्लो आसा, ते आमच्या पूर्ण आहारी गेल्ले आसा. आज आमकां विरोध आनी कोण करचो ना. आनी ज्या देशाचो यूथ अशा पद्दतीन वागतलो न्ही त्या देशांतली सत्ता उन्मत्त जावपाक टायम लागचो ना. आमी सदांच म्हणटा यूथ आसा पळय तो देशाचें भवितव्य. यूथ शिक्षीत जावंक जाय, यूथ फुडें येवंक जाय. आनी जेन्ना यूथ फुडें येतलो, यूथ आपलो करियर घडयतलो पळय तेन्ना ऑटोमॅटिकली देश आसा पळय तो वेगळ्या दृश्टीन वयर येवपाक लागतलो. पण आयचो यूथ कितें करता? आयच्या युथाक राजकारण जाय, आयच्या युथाक व्यासपीठ जाय. ते खऱ्याचें आसूं किंवा खोट्याचें आसूं तें आमकां चलता. पूण आमकां थंय वचूंक जाय, आमकां एक नोकरी जाय, आमकां एक पोजिशन जाय, आमकां पयशे जाय. हें जें धोरण आसा पळय न्ही तें ह्या देशाक लागून प्रचंड मारक आसा. आयज लोक खंत व्यक्त करपाक लागला की देश आज खंयच्या दिशेन वयता काय म्हणून. बाकीची सगळीं कर्मां करून आमी मोकळे जाले, आज खंय वयता आमी? देवदेवत्यांच्या मुळाक आमी हात घालता. ह्या सगळ्या गोष्टीचे परिणाम म्हणून कितें जाला सोशल मिडियाचेर काडून पळयात. राम मंदिरा कडेन वचणाऱ्या लोकांची संख्या आज कमी जाली, दान करणाऱ्या लोकांची आज संख्या कमी जाली. देवा वयल्या विश्वासाक आज तडो वयता काय कितें अशा प्रकारची स्थिती निर्माण जाली. आनी कोणी तयार केली तर सत्तेन आसलेल्या लोकांनी ह्या लोकांक प्रोटेक्शन दिलें. हे ट्रस्ट तयार केलें कोणी? ह्या ट्रस्टाचेर लोक जे आसा पळय तांची नियुक्ती कोणी केली? तर थेट उत्तर एकूच येता की भारतीय जनता पार्टींतले सरकारांतले प्रमुख नेते आसा पळय तांच्यांनी ही नियुक्ती केल्या म्हणून. आनी हो आरोप जावंक लागला. आनी हें आमचें वैयक्तीक मत न्ही, आज हो देशभरांच्यान आरोप जाता. बरें आसा, आमी हें म्हणुया जर तुमचो हांगासर खंयसरूच हात ना, कांयच ना जाल्यार ह्या प्रकरणाची चवकशी कित्याक जायना? ह्या प्रकरणाची चवकशी जावंक जाय. चंपत राय सारकेलो मनीस आसा ताच्या हातीन बेडयो पडोंक जाय. हें कित्याक जायना? आमकांय खबर आसा SIT दिल्या पळय ताचो रिपोर्ट येवपाक बरो टायम लागतलो. इतक्यान ताचेर कांय जावपाचें ना. इलेक्शनां जावन वयची पडटलीं, हें सगळें जातलें. आयज ह्या देशान पुलवामा जाता ताची चवकशी जायना, पहलगाम जाता ताची चवकशी जायना, देशाच्या सुरक्षे कडेन खेळ खेळपा सारके प्रकार जातात पण ताची चवकशी जायना. कित्याक लागून जायना? ह्या सरकाराक ती आस्था उरोवंक ना काय कितें चवकशी करपाची? तर खंय तरी हाज्या भितून कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाचें एक खंयची तरी मानसिकता वयर सरपाक लागल्या. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना आमी एकूच म्हणूं शकता की ह्या देशाचें भवितव्य आसा पळय तें प्रचंड धोक्यान येयल्लें आसा. आमी सदांच म्हणटा ह्या देशाक उज्वल भवितव्य आसा म्हणून. आनी तें सगळ्या लोकांक मान्य आसा उज्वल भवितव्य आसा म्हणून. आनी ती लोकांची एक आस्था आसा की ह्या देशाचें भवितव्य उज्वल जावंक जाय म्हणून. पण आज सत्तेर आसलेली सरकारां, सत्ताधीश, सत्तेंतले राजकारणी, सत्तेंतले नेते आज कितें करपाक लागले हें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना प्रत्येक भारतीयाक एक खंत व्यक्त करची पडटा. आज मूळ विशय जो आसलो पळय तो राम मंदिराचो. ज्या राम मंदिराच्या नांवार भारतीय जनता पार्टीन राजकारण केलें, ज्या राम मंदिराच्या नांवार आनी रामाच्या नांवार सत्ते पर्यंत पावले, त्या रामाक न्याय दिवपाचें काम आज कोणी करूंक जाय. तुमी नियुक्त केल्ले लोक जर आज रामाची तिजोरी लुटपाक लागले, रामाक लुटपाक लागले जाल्यार मागीर लोकांनी विश्वास दवरपाचो पळय तो कोणाचेर दवरपाचो? आज खरोखर भारतीय जनता पार्टीक जर रामाचेर विश्वास आसा, ते जर रामाच्या नांवाचो जप प्रामाणीकपणान करता किंवा रामान आमकां सत्तेपर्यंत पावयलें हें जर ते मानता
आनी ताज्या फुडें वचोन राम हे एक देवत्व हें जर ते मानता जाल्यार आयज जे लोक ह्या चंदा चोरीन आसा पळय तांच्या हातान बेडयो पडपाची गरज आसा. इतकेंच न्ही, कठोरांतली कठोर शिक्षा ह्या लोकांक जावपाची गरज आसा. आनी ती ज्या दिसा जातली पळय न्ही त्याच दिसा लोक मान्य करतले की भारतीय जनता पार्टी, तांची सरकारां आनी RSS हांची आस्था आसा पळय ती रामा कडेन आसा आनी तांचें रामप्रेम आसा पळय तें खूब मोठें आसा हें त्या दिसा मान्य करतले लोक. धन्यवाद.